पायपाचं 13.5 लाख 90 ना पायपाचे त्यांच्या ओन कॉस्ट आणि कमिटी रजिस्टर झाल्या मरे कमिटी रजिस्टर कोण करतो चालू पाडे एक सांगता ती काढून दाखव म्हणतात यो आता यो कलेक्ट करपाक दोन फोन करतात बरं त्यांका धाड तलाटीक धाड आणि एकदा इन्स्पेक्शन करूया तलाटीक आणि त्यांका धाड तर दोन्ही तलाट्यांक धाडटा चेअरमॅन येयलो मरे चेअरमॅनाक येयलो पुढे घेऊया बाईट घेऊया मॅडम आम्ही डायरेक्टली आणखी कसले कशा संदर्भ में आता घेऊया म्हणजे इधर आहे की फिर हम लोग क्या है लैंड में हम लोग तोच इश्यू तोच आहे ते ये क्या है इन शॉर्ट सांगा आता आमी सेकंड इन्स्पेक्शन आमचें आसा तें दोंगरेर गांवांत आसा आनी दोंगरेर जी दोन जी एसोसिएशन आसा तेंचे दोमजा आनी ऑफा कावजा कावजाची आसा आनी आतां तुमी पळयता आसतले ऑलमोस्ट तुमी ही शेतां चडशी आसा ती आयज मँग्रोव्ज जाल्ली आसा थंय चडशी मँग्रोव्ज वयर सरलेली आसा आनी तशीच कितलीशीं शेतां आसा तीय बुडोवन गेल्ली आसा खंय ना खंय ही आमकां परत आमच्या हातीन हाडपाक जाय खंय ना खंय ती परत शेतकारांच्या हातीन दिवपाक जाय आनी शेतकारांक घेवपाक जावपाक जाय सो तेका लागून हो प्रोसेस आसा आनी तेका लागून आयज आमी इन्स्पेक्शन मागलेलें मामलेदार आनी तलाटी जावं बाकीचे जे ऑफिशियल्स आसा WRD जावं आमचे सॉयल कन्जर्वेशन हे सगळे येयल्ले आनी तेंच्यांनी आतां पळयलां आनी तेंच्यांनी एश्युरन्स दिला की जाता इतले बेगीन ते काम चालू करतले कितें कितें डिलेज कित्याक लागून जाले आनी कितें फॉर्मेलिटीज कित्याक लागून उरलेली ते म्हणटाले की रेल्वेक लागून टच जावना तेका लागून खावटी पडली जावं आनी कितें पडलें सो हांवें तांकां सांगलें की प्रोसेस करचो बेगीनचे बेगीन आनी एक व्हडलो बांद हांगा येवपाचो आसा खंय फ्रॉम करमळीच्यान दोंगरेर पासून व्हडलो बांद येवपाचो आसा खंय सो तेजो टेंडरींग प्रोसिजर आतां सुरू जातलो गव्हर्मेंट फॉर्मेशन जाल्या नंतर हो टेंडरींग प्रोसिजर सुरू जातलो सो हेजेर आमी ट्रॅक दवरितले की हें काम जाता इतलें फास्ट जावचें म्हणून आनी सेम थिंग जे आमी नेवऱ्यान सांगलेलें तशेंच हांगा जे आमचें रेजिस्ट्रेशन जे फार्मर्साचें रेजिस्ट्रेशन करपाक जाय तें जावंक ना खूब वर्सां जालीं सो तें रेजिस्ट्रेशनाचो प्रोसिजर चालू जातलो मनोज आता ते साठी ती शेतां आसली पूण शेतां अजून रेडी ना पूण हो कितें ब्रीज बांदलेलो हो ब्रिजाचो इश्यू कितें जाता हो ब्रिज वयता खंय आनी स्टार्ट जाला खंय आनी एंड बांधलो आणि कितले कोटी खर्च बांधून हो खंय सोंपता विरेश आता तुम्ही MLA जाल्या न्हू तुम्ही ह्या ब्रिजाचेर कितें स्टडी केली तेणी घरा बी ना तेणें कितें आयडिया तेणें घेवन फुडें हो ब्रिज बांदलो म्हाकाय ती अंदाज ना बट हो आतां सद्याक ब्रिज बांदला पळय ते सायडीच्यान क्रॉसिंग करपाक बांदतालो ते तुमी पळयता आसतले ते ताणें कांय ना रस्तोय ना कांय ना ते सायडीन डेड एंड आसा पूण हो सरकारचो इतलो कोटी खर्च केला हो खर्च बेस्ट वाया गेलो सो दिसना ऑब्वियसली हो जो खर्च आसा तो वाया गेलो दिसता कित्याक कितेंय समज सरकार हाडटा जावं कितेंय प्रोजेक्ट हाडटा तेजो कितें ना कितें पब्लिकाक यूज जावपाक जाय आतां हांगाच न्हू खूब कडेन अशें जाल्लें आसा की जे पब्लिकाक यूजूच जायना तें करून दिला पूण हेजे खंय रिकवरी कशी जातली खर्च कितें इन्क्वायरी कितें हेजेर आमी इन्क्वायरी करतले हेजेर आमी
जे टेंडर जाला प्रोसिजर कितें केला आनी कित्याक लागून तेंचे नांव ब्रिज हें केल्लो सो तेजेर आमी फूल स्टडी करतले कितें जाला तें कित्याक म्हाकाय ती इनडेप्थ स्टडी ना खंय कितें तेंच्यांनी घातला कित्याक लागून टेंडर पास केल्लो आनी कित्याक लागून ब्रिज बांदला तेंय म्हाका खबर ना सो हेजेर आमी स्टडी करतले आनी तेन्ना मागीर आमी तेजेर एक्शनूय घेतले की बाबा कित्याक लागून आनी अनयुटिलायज कित्याक लागून उरला तेजेर आणि अजून काही काम चालू आसा बेश्टी खर्च करता अशें दिसना तुमकां खर्च करतकच दिसता कित्याक बेश्टेच सरकाराची निधी आतां हांव पासून आतांच पावला तेन्ना पळयत जाल्यार हांगाच काम चालूच आसा खंय ना खंय कितें यूज जाता जाल्यार तो दवरपाचो यूज जायना जाल्यार दवरून कांय फायदो ना सो हें सरकारानूय चिंतपाक जाय की बाबा खंयचेय तुमी प्रोजेक्ट हाडटा ते प्रोजेक्ट सारके लोकांक पावता लोकांक गरजेक आसा ते पावचे कित्याक आयज तुमी पळयत आसता सरकारा कडेन सारकी निधी ना मात नाकासलेले प्रोजेक्ट हाडीत आसा ते प्रोजेक्ट खरें म्हटल्यार लोकांचे निधी पावोवपाक जावं स्किमी ज्यो आसा ते आयज कितलेच कडेन आमकां स्किमी ना सारको स्टाफ घेवंक ना आतां आमी जेन्ना हांव इन्स्पेक्शन्स करता जेन्ना हांव पुलिसेन इन्स्पेक्शन केलें जावं आमच्या हांकां मेळलो आमच्या PWD हांकां मेळलो ते डिपार्टमेंटा मेळलो ते डिपार्टमेंट सांगता आमचे स्टाफ ना म्हणटा त्या कारणाक लागून आमी ती सर्वीस दिवपाक जाय ती दिवपाक पावना सो हे खंय ना खंय थंय पावोवपाक जाय तेंकां मेळोवपाक जाय मात आयज तें जायना सो हेका लागून आमची जो आवाज आसा तो आवाज स्ट्रॉंग जातलो आमी लोकांक सांगतले प्लस आमी सरकाराक जावं असेंब्लीन जेन्ना पावोवपाक जाय हो आवाज तो असेंब्लीन सदांच पावयतले आता ते मॅनग्रूव्ह झाल्या पळय थंयसर परतून शेती पॉसिबल हा कशें दिसता तुका शेती पॉसिबल आसा मात ताका टायम वयतलो कित्याक रिकवर जावपाक टायम लागतलो आमकां थंय उदक स्टॉप करचें पडटलें उदक स्टॉप करून मागीर ती मँग्रोव्ज मोरतली ती मोरून मागीर आमकां तेजेर शेती करची पडटली सो ताका खूब टायम वयतलो बट अदर दॅन दॅट बाकीचे जो जागो आसा थंय आमी जाता तितले बेगीन रिकवरी करून आमी थंय शेती चालू करतले